भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आज उतार म्हणटा ह्या सकाळीच्या वेळा म्हाका आनी तुमकां जाणेकल्या जावं फुरो आमी अस्कस जाते आसा भिरांतीन बुडला कावचेण्यान आसा जावं फुरो हे निरासपण आमकां सतयते आसा. आज हे उतार म्हणटा की इजाया प्रभात्या पुस्तकान 24:4-17 आयसाय चॅप्टर 54 वर्स 17 आमकां म्हणटा तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां आज सफळ जावची ना सफळ जायना. तुझ्या विरुद्ध खंयची हत्यारां आज देवसरान वापरूंक चिंतला ती खंयची सफळ जावची ना. कित्याक तुका रचलो देव तुजो मोग केल्लो देव तूं आदार दितलो देव तुझ्या ते विस्वासीपण दाखयल्लो देव तुझे नदर लायल्लो देव तुझ्या सांगात आसा. त्या खातीर बसोनी आज मानून घेवया स्वीकार करून घेया कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा. तर हांवें म्हज्या देवा सांगाता रावूंक जाय. म्हज्या देवा सांगाता म्हजें काळीज संतोशान उडोवंक जाय. म्हज्या देवाच्या मोगान म्हजें काळीज लासूंक जाय. कित्याक आज खंयची सकत म्हजें झूज म्हणून येवं दी ती सफळ जावची ना. कित्याक म्हळ्यार म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा. तो म्हज्या आदाराक आसा. Psalm 121 verse 2 म्हणटा की तो म्हज्या आदाराक आसा. तो म्हज्या सांगत आसा. Romans chapter 8 verse 31 म्हणटा की देव म्हज्या पक्षाक आसा. Romans chapter 8 verse 35 म्हणटा की कोणूच म्हाका आज विंगड करूं जायना ताच्या पवित्र मोगांत थावन. त्या खातीर आयच्या दिसा ताच्या मोगान बरोवन आमी सर्गीच्या बापा अर्घा दिवया ताका वाकणया दिनवासया आनी स्तुती करया. दीस आयचो आमच्या जण एकल्यांचो नंदन जालो आशिर्वादीत जालो बेसांवांनी भरलो आमचो दीस जावं दी. कित्याक आज खंयची सकत तुजे जैत व्हरूंक जावची ना. कित्याक देवच तुज्या भोंवतणी जकारिया 2:9 जकारिया 2:9 जकारिया 2:5 इंग्लिशांत कोंकणीन जकारिया 2:9 आमकां म्हणटा की हांव उज्याचो पागोर जावन तुज्या भोंवतणी रावतलो. उज्याचो पागोर आनी हांव तुका राखतलो देव जावन आसा. म्हज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी आज हांव तुका सांबाळटलो. ताका अर्घा दिवया. बापा तुकाच आमी अर्घा दिता. बापा तुका वाकणटा दिनवासता होगळसता. तूं बरो
आणि बरेच मनशा कोणाच्या जिवितांत तुझ्या भुरग्यांच्या जिवितांत तूं बरें करताय 40 वर्सां ह्या परचेक हर एक दीस तुवें राखला रे परतून परतून ती फुरपुरली जाल्यार सगळें सोसून घेवन बसयल्ल्या कामांक तुवें तांकां पावयलें धन्या वय बापा आज आमी हर एक घडी तुजे तोंड पयस वेते आसा जाल्यारय तूं आमचो मोकर नासाय तूं आमकां राखून नासाय आनी सांबाळ नासाय त्या तुज्या विचित्र मोगा खातीर काळजात हांव आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका वाकणटा आमी तुका दिनवासता आमी तुका सुख होगडसिता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्यान आज जण एकल्यांक आशिर्वादाचो दीस खुशालकायेचो दीस संतोषप्रेस दीस तो देव तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं दी आज तुमी निराश आसात गी उठोवंक जायनासतना कंगाल जालात गी जावं फुडें पिड्यान आसात गी अस्कत काय सांपडल्यात गी आयचो दीस तुमकां मूड नातल्या बरी आसा गी आज हे उतार बरें क्लेम करा वाचा हे उतार वाचला तुमी हाच्या पयले हे उतार तुमकां बायट जावं फुरो आज काळ जाता मानून घेवन त्यो म्हणूंक जाय उतार जावं अशें गी आयसाय चॅप्टर 54 वर्स 17 अशें म्हणटा गी तुज्या विरुद्ध वापरूंक केलेले खंयचेच हातेर सफळ जावचे ना तुजे विरुद्ध देवसरान आज खंयचे हातेर वापरूंक चिंतला तुका आज आत्मीक रितीन सकयल पडचे म्हणून देवसर कोणा ना कोणा रितीर काम करते आसा पळय म्हज्या मोगाच्यान पयले देवसरान नाडले येवे द्वारी म्हज्या मोगाच्यान आदावां देवसरान नाडले कित्याक येवे द्वारी आदावांक पातकान घालूंक कारण जालो देवसार तशेंच आज ही आमच्या जिवितान कोण कोण आमकां दोस्तात ती आमची दुस्मानां न्हय दुस्मान एकलो आज प्रत्येक देवाच्या परचेक सकयल घालचे म्हणून रात आनी दीस म्हज्या मोगाच्यान आमच्या भोंवतणी त्यो भोवन आसा तो जावन आसा देवसार पाताक जावं फुरो खंयची वायट वस्त जावं फुरो आज म्हज्या मोगाच्यान ह्या दिसा आमी अनुभव करूंक जाय आज उतार म्हणटा तुज्या विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हात्यारां ती देवसाराची सफळ जावची ना चिंता तुमकां कोण कितेंय म्हणून फुरो जावं फुरो मारेकार पिडा तुवें जैत व्हरतें आसा ही पिडेची हात्यारां तुज्या जिवितांत जैत व्हरूंक जावचो ना तुजो भावार्थ जेजू क्रिस्त तें थीर आसूंक जाय तुजो भावार्थ जेजू क्रिस्त अखंड आसूंक जाय आज परतून म्हणटा की हांगा पळया ना तुजे विरुद्ध वापरूंक केले खंयचीच हात्यार तुका सफळ जावचें ना तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीव फोडकिरी म्हणून तूं रुजू करतले हे सर्वेस्पराचे सेवकाचे सुभाग म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटले म्हणटा सर्वेस्पर म्हजे वरवीं म्हजे द्वारी तांकां सडवण मेळटलीच त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान आज आमचें कितें येता तें वर्तें सडवण दितलो धनी आमचे सांगात आसा ते वर्ते जावन आसा आज ह्या पवार्थान हो दीस आमी आराम करूंक जाय रोमाकाराच्या पत्रांत 28 वळी 30 आनी 1 म्हणटा रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 आमकां म्हणटा की इतले सकळ आमच्या दोळ्या उजी आसतना आनीक आमी कितें म्हणयत जर देव आमच्या पक्षांत आसा देव तुज्या आनी म्हज्या पक्षान आसा आज तुजे विरुद्ध येवची मोडा वर्ती न्ही तुज्या पक्षान देव आसा तुका राखतलो देव आसा वडोर हांवें सांगलें जकारिया 2:9 म्हणटा की उज्याचो पागोर तुज्या भोंवतणी तो घालून रावला तुका राखोंक तुका सांबाळूंक अच्छा मुखार जर देव आमच्या पक्षांत आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा आमचे विरुद्ध रावतलो कोण आसा खंयची माट खंयची मंत्र आनी कितें आज आमकां लागूंक साधना कित्याक देव म्हज्या तुज्या पक्षाक आसा आज म्हाका तुका सुटका लाभयला त्या कालवार पर्वत पर्यंत बारादी कुरिस्तो घेवन वचून सगळें तेजे रगत म्हज्या तुज्या सडवणेचें रगत तेणें आज आमच्या ते वारयला आज म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरान जर देव आमच्या पक्षान तर आमचे विरुद्ध रावतलो कोण आसा जर हांवें आनी तुवें त्या देवा सांगात रावूंक जाय त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 18 पळय मॅथ्यू चॅप्टर माथ्या प्रमाणे शुभ वार्ता 16 वळी 18 एकडे वाचची आमी हांव तुका सांगता तू पेद्रू म्हणजे खडप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा आजो बांदतलो आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे ना पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे ना जैत व्हरूंक शकचे ना कित्याक हांवें जैत तुमकां जोड दिला परतून म्हणटा पळय जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 19 जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत 21 वळी 19 एकडे वाचची आमी ती सगळी तुजे विरोध झुजतली ती सगळी आज नितीवंत जावन तूं काम करता जाल्यार सगळी जावं फुरो पिडा
कष्ट दुबळी काय पळय म्हणजे तो बी त्याची जिबीत तो बी एक नीतिवंत मनीस जावन प्रत्येक तरानं तो इस्रायल कोणी मरता तर त्यांचे मोडे संस्कृती बघा भो आपुरब्यान पुरतालो बरी काम करतालो पण ते जिवीत अचानक कष्ट येले त्याचे दोळे मंद झाले दोळ्याक शाय पडली दोळे दिसाना झाले म्हणजे मगचे कष्टाक तो सांपडलो जाल्यार देवान ताका सोडूना ताच्या दोळ्यांतले दिश्ट ताका पाठीस मेळच्या खातीर देवान आपल्या दुताक ताची जिवितान धाडलो एक व्यक्तीची दोळ्याची दिश्ट पाठी मेळची जाल्यार आपल्या दुताक देवान धाडणं ताच्या दोळ्यांतली शाय असते ती काढून आधार दिला जाल्यार तसो देव म्हज्यान तुज्या जिवितान हर एक दिसा आपल्या दुतांक धाडिना गी हर एक दिसा म्हाका तो राखून व्हरिना म्हाका आनी तुका राखून व्हरिना गी तुजे आनी म्हजे समस्ये ताका कळीत ना गी जावं फुरो तो बी ताच्या दोळ्यान शाय पडली ती कोणाच्यान काडूंक जायनासतना ताचे दोळे बंद जाले जावं फुरो म्हज्या मोगाच्यान बट ताचे मागणे देवाच्या हजारपणा मुखार पावले ताका मात्र न्ही ताच्या पुताकी देवान वार्ता केली साराकी वार्ता केली सगळ्यांत देवान एक अद्भुत आनी असरेची कामां करूं ना गी म्हज्या मोगाच्यान आयचो दीस आमी जेजूच्या आराम करता आसतना त्या सोडवंदार जेजूच्या पाती येवंक जाय आज म्हणटागे जरमे चॅप्टर 1:9 ती सगळी तुज्या विरुद्ध झुजतली पूण केदींच तुजे जैत वरची ना एगडी म्हज्या फाटल्यान सगळी म्हणा एक वळी आसूं उडास उरूंक जाय जरम्या चॅप्टर 1:19 जरम्या प्रवाद पुस्तकांत एकांत 19 वाक्य एकांत 19 वाक्य सगळी म्हज्या फाटल्यान म्हणा ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली ती सगळी तुजे विरुद्ध ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली ती सगळी तुजे विरुद्ध ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली ती सगळी तुजे विरुद्ध पूण केदींच तुजे जैत वरची नात पूण केदींच तुजे जैत वरची पूण केदींच तुजे जैत वरची नात पूण केदींच तुजे जैत वरची पूण केदींच तुजे जैत वरची नात पूण केदींच तुजे जैत वरची कित्याक तुका निवारूंक कित्याक तुका निवारूंक हांव तुज्या सवे आसा हांव तुजे सवे हांव तुज्या सवे आसा हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पोर उलयता तो सर्वेस उलयता तो सर्वेस्पोर उलयता तो सर्वेस्पोर आज हे कामाक वता आसतना जावं फुरो घरा आसता आसतना जावं फुरो आज हे एक उतार बरो अपुरबायेन तुमी बायट करूंक जाय आज म्हणटा उतार म्हज्या मोगाच्यान ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली पूण केदींच जैत व्हरूंक शकची नात कित्याक म्हळ्यार तुका निवारूंक हांवूच तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर देव म्हणटा की हांव तुज्या सवे आसा आज जैत मेळटलें हांव तुज्या सांगात रावतलो आज तुजे कोणी झुजोंक ट्राय करूं दी तुका सकयल घालून चिंतून दी जावचें ना देव तुज्या पक्षाक आसा त्या देवा सांगता विस्वासी राव प्रत्येक देवा अर्घा दिव्या गायनाद्वारे स्तुती करया हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया सगळो जेजू समर्पिता कुशीन सरा ओपसिता सदांच मोकळ ताचेर पातीर ताचे थंय हांव जियेता सगळो जेजू समर्पिता कुशीन सरा ओपसिता सदांच मोकळ ताचेर पातीर ताचे थंय हांव जियेता सर्व सांव दिता सर्व सांव दिता सर्व सांव दिता सर्व सांव दिता सर्व सांव
सर्व सांदिता सगळं म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळं म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता. म्हजें नांव जेसिंता. हांव कोडयाळतावन उलयतां. म्हज्या पुताचे दुसरे टेस्टमन दिवंक आशेता. टेस्टमन दिवंक वेळ जाल्ल्या पासत हांव पश्चाताप पावतां. म्हज्या पुताक मस्तुते उमतावन काम नासलें. हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन बरोवन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी मागण्याच्या वेळार सदांच म्हणटल्या. म्हज्या पुताक काम फावो केल्ल्या खातीर जेजूक हांव हर्गा आनी होगला महिमा दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसा वावरांत जायत मागता. देव तांकां आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हूण मागता. हे मागणें सगळ्या संवसारार विस्तारून दी म्हूण मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक्यू जिजस. हांवें म्हजो भाव बरो नासलो आनी हांवें पेटिशन धाडलें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताणें म्हाका वर्ड गॉड दिलें. म्हज्या भावाक भिकाचें जायन तें भरपूर रगत वयतालें. हांव आराधना येडार दीम घालून रोवन मागतालें म्हजो भाव बरो जाला आनी तेजें रगत हें बरें वचना म्हणून आनी बरो जाला म्हणून. म्हजो भाव 4 दिसां भितर म्हजो भाव बरो जायन कामां वचोंक लागला. आनी दुसरी सॉक्स म्हजी चाड्याची. म्हजो चाडो सापोर वचपा टायमार तेजें बॅग 30 किलो म्हणपा लागलो. एकू बॅग करपा जाय म्हणपा लागलो. 30 किलो आनी बॅग धाकलें. आनी माय म्हणपा लागलो माय तें एकू बॅग करपाचें कितें जाता तें सांगपा जायना. माय म्हणपा लागलो उडयल्यार तें हडटलें. हांवें म्हगे चेड्याक सांगलें बाबा पुता तूं भिनाका देव तूं सांगाता आहा. आनी त्या कस्टमरान तांकां जेजून हुकूम दिला हें सकाळ बॅग उडोवपा आनी तूं बरे भाशेन बरे भाशेन पावतो म्हणून तूं कांयच भिनाका. आराधना येडार हांवें सॉक्स द्याक सांगलें. जेजू हें बरे भाशेन बॅग पावल्यार हांव सॉक्स दिता म्हूण. आनी फोरें म्हणटा मुगे बरे भाशेन बॅग पावलो मुगे चेड्याचो आनी मुगे चेडो हे बरे भाशेन पावला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजान सावन होलायेन सावन आर्गां दिता आनी मोहिमा दिता आनी दिनवासता जेजू. हें जेजून म्हज्या मागणें आयकलां. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्व समतोल करतलो. हांव काश्यांच्या दाराची पोड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सुवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेचो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचे ना. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखो आनी तुका शांती दिवं. प्रेज द लॉर्ड. हांव गोंयांत सावन उलयतां. म्हाका न्यू बायक घेतली तेन्ना म्हाका ती बायक चलोवपाक खूब भिरांत दिसताली. तशें ते बायका हात बसला पळय म्हाका मन येयनासलेलें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजे पासत माग म्हूण मॅसेज घायली आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां तें रिपीट करपाक सांगिल्लें. हांवें तें रिपीट केलें आनी आतां म्हाका ती बायक चलोवपाक भिरांत बी कांय दिसना म्हणून हांव देवा आर्गां दिता आनी दिन वाचतां. तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताची टिमी देवान भरपूर आशिर्वादान भरूं आनी तांकां हांव सदांच बरे भलायकेन दवरल्या पुरो म्हूण देवाक मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. हांव मुंबयच्यान उलयतां. कोर अचानक म्हजें मोबायल पाड जालें. हांव बारीक बेजारी आशिल्लें. हांवें देवा कडेन मागलें म्हजें जर मोबायल चलत जाल्यार हांव टेस्टिमनी दितां म्हणून. तें एकटी बंद केलें. करतना ओपन करतना म्हज्या घोवान ताचेर फोन करतना म्हाका फोन आयलो आनी म्हजें मोबायल चालू जालें म्हणून हांव देवाक आर्गां दितां. हांव पयशाच्या अडचणीन मस्त बेजारी आशिल्लीं. खर्चाक तशेंच
घराचे पयशे भरून म्हजे कडेन पयशे नासले देखून हांवें रीण काडलें. म्हाका देवान रीण फावो केलें, त्या खातीर हांव देवाचो उपकार मागतां. आमच्या फॅमिली भितर मना समा नासली आमी उलयनासले कारण आमचें घर म्हज्या घोवान केल्लें तें मोठाच्या भावान ग्राफ करून 40 वर्सां पयलें. देखून ती आमचे कडेन उलयनासली, आमी एकामेकाक वचनासले. मागीर पोरूच येवन आमकां ती मेळोवन करून गेली. हांव देवाक लाखांनी आर्गां दितां. घराचो आमचो वांटो तांणी आमकां फाटीं दिवच्याक आमी देवा कडेन आमी सदांच मागून आसा आनी तुमी सगळ्यांनी आमचे खातीर मागचें म्हणून हांव देवा कडेन विनंती करतां. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया जीजस, हॅव मर्सी ऑन अस लॉर्ड जीजस. जाणेकले म्हज्या मोगाचें एकडे आमचे तळे नाप्या. आज आमचे विरुद्ध खंयची सकस झुजोंक ट्राय करता जावं आज तो देव आमच्या पक्षान आसा, तो आमच्या सांगात आसा, तो आमकां राखून व्हरते आसा, तो आमकां सांबाळून व्हरते आसा. बापा तुका आमी अर्घ दिता वर्त्या बसवण्या खातीर, ह्या वर्त्या मांडावळ्या खातीर. बापा तुका आमी दिनू आसता, तुका आमी वंदिता आनी वाकणटा. बापा आज दीस आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता आसतना बापा आज मागता आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला, कितल्या भुरग्यांक डेंगू मलेरिया ताप वोंक आज पिडा विसरून आसा, कॅन्सर आज कोणाचो किमो आसा, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा. बापा तुज्या भुरग्यांची नदर लाय, तुज्या भुरग्यांची कागूत काय पिडेची आत्म्या आज आमच्या जैत वरिना जावच्या तुज्या अमोलीक रक्ताची वणवत आज आमच्या जिवितांत आज बांधून हाड म्हणून तुज्या लेगीत परत मागता आसतना आमकां कोणें माग म्हणला त्या जण एकल्या व्यक्तीक तूं आशिर्वादीत कर. प्रत्येक तरा मागता कामनांतल्या जण एकल्या व्यक्तीक आयच्या दिसा इंटरव्यू वता आसतना ती बरें काम अनुभव करून दी. तुज्याच नांवान आमी मागता आनी तुज्या नांवान हर एकली जण एकली हांगा आसली भाव भयणी बेसांवां अनुभव करून दी. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान दिसायचो आशिर्वाद असो नंदन जाल्लो बेसांवांनी भरलो दीस जावं दी म्हणून आमी मागया. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो भाव अमल पियोनाक वळख जाल्लो, ह्या दिसांनी सडत पियेतलो, पियोन दसतलो. देखून हांवें ब्रदर प्रकाश आनी टिमा लागीं ताच्या खातीर मागोंक म्हणलें आनी आतां ताणें पियोन सोडलां. देखून ह्या खातीर हांव ताणें देवाक अर्गां दितां आनी ताच्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां देवाक हांव सिसिलिया दुबायतान उलयता आसा. ही म्हजी 8वी टेस्टमनी. हांव म्हज्या पुताची दांताची सर्जरी आसली ती बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां आनी देवाचो उपकार पळोवता. आनी तशेंच सर्जरी कांय प्रॉब्लेम नासतना जाल्ली बऱ्या तरान ताची देखून हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरो करूं म्हणटा. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, वॉर्शिप यू जीसस. हॅलो ब्रदर, हांव सिसिलिया उलयतां दुबयतान. हांवें पेटिशन केल्लें म्हज्या भयणीचे MRI काडूंक आसली, ताका एक पॅन कार्ड दूख आसलें. ते MRI बरें आयल्यार समा आयल्यार हांव टेस्टमनी दिता म्हणलें. ताचे MRI बरें आयला समा आसा. देखून कांय सर्तीक प्रॉब्लेम नासतना बऱ्या तरान आयला. देखून हांव देवाक अर्गां दितां आनी टेस्टमनी दिवंक वेळ केल्ल्या खातीर देवा कडले बक्षणे मागता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक काळजांत हांव देव बरें करूंक म्हणटा. हांव रॉनी मंगळूरतां उलयतां. सुमार फाटल्या 2 वर्सां आमी एक फ्लॅट सेल करून ट्राय करनासले हांव, पूण जावंक ना. देखून ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच रिपीट करनासले हांव. आनी जस्ट 2-3 दिसां पयलें ते फ्लॅटाचें रजिस्ट्रेशन जालें आनी फ्लॅट बऱ्या मोला विकून गेल्ल्या खातीर आमी काळजांत हांव अर्गां दितां धन्य देवाक. ताणें केल्या सर्व उपकारां खातीर आमी ताका आर्सिता आनी नांव वाडटा. तशेंच ब्रदर प्रकाश सगळ्या टिमाक ताच्या मिसांक कामांत आमी सदांच बरें मागता. आमेन.